I would like to give four messages. First, in your troubles, in your problems, focus on Jesus. Focus on Jesus on the cross. He too suffered. He too died on the cross. Focus on it, reflect on it, and take strength from the cross. That cross is going to strengthen you in your difficulty, no matter what they are. Secondly, do not run away from suffering. Jesus did not run away from suffering, neither his apostles, neither all those who follow him are called to run away. But accept your suffering, because suffering and glorification are two sides of the same coin which we spoke about, the death and the resurrection. Being lifted on the cross and glorification, both are sides of the same coin, two sides of the same coin. And therefore we do not run away from suffering, but we embrace it, because we know from suffering we will come to the victory, where victory is ours. Thirdly, do not let your hearts be troubled. Do not be distressed, do not be troubled. Worry less, know your identity, who you are, and with that live your life, do your best, and let the Lord do the rest. Fourthly, trust in the Lord. Trust on Jesus who died on the cross. Look at him and have faith in him. Do not let your hearts be troubled. Trust in me. Trust in Jesus. He is God. He is not some small human person, not small God as we imagine, but he is a great God. We cannot imagine his powers. He will work in ordinary ways, but he will work, and therefore trust in him. Let us this feast, this week, focus on the cross in the midst of our suffering. Not run away from our suffering, but embrace it. Not let your hearts be troubled, but be calm, be at peace, and trust in the Lord. मोबाईल बाबीनो आम्ही आईच्या या फेस्ता दिसा, खुर्साच्या फेस्ताच्या दिसा आम्ही खुर्सावेर नियाल करूया. संत योहान जेन्ना त्याच्या पवित्र पुस्तकांत शुभ वर्तमानांत तो जेजू वयर उलयता, जेजू खुर्सार काडलो म्हूण बरयता, तेन्ना तो उंच आयलो, खुर्सार उंच आयलो. त्याचे दोन अर्थ जावन आसात. एक अर्थ जावन आसा की तो खुर्सार काडलो म्हळ्यार तो खुर्सार मरण पावलो, आनी त्याच भशेन दुसरें म्हळ्यार तो सर्गार चडलो, म्हयनो अंत जालो. आनी देखून हे दोनी अर्थ आसात, मरण आनी म्हयनो अंत. दोनी अर्था वयर योहान उलयता. आनी देखून आमचे कश्ट आसल्यारी आमकां त्या कश्टांतल्यान जैत मेळटा हेचे आमी उगडास दवरूंक जाय, आनी त्याच्या वयर नदर घालूंक जाय, क्रिस्ता वयर नदर घालूंक जाय. आयचे शुभ वर्तमान आमी आयकल्यार शुभ वर्तमानांत आमी पळयता की जेजू आपल्या शिष्यांक सांगता, तुमी उत्सांबूळ जावं नाकात, भियो नाकात. कित्याक हे जे शिकवण जेजू सांगत आसा तांकां ते त्याच्या मरणा आदी, त्याचो तो मरण तो कैदी जावचे जाल्लो त्याच्या आदी तो आपल्या शिष्यांक सांगता. त्याच्या आदी ताणें तांकां सांगलेलें की आपणांक धरतले आनी आपणांक ते खुर्सार मारतले, आपूण मरून पावतलो. आनी देखून ते चिंतप जावन आसात, भियांत आसात, ते दुखीस्त आसात. आनी ह्या वेळार जेजू सांगता, तुमी भियो नाकात, तुमचे काळीज धिरांत दवरात, कित्याक म्हज्या वेळ तुमी भरोसो दवरात. ते ह्या कश्टाच्या वेळारी तांकां तो सांत्वन दिता, तांकां तो सांगता की आपूण आसा. आनी तोच जेजू आमकांय सांगता की तो आमच्या सांगत आसा. आमच्या कश्टाच्या वेळार आमी कश्टाक सोडून पयस वयचे न्ही, तर कश्टांतल्यान आमकां जैत मेळटले हेचे उगडास दवरुया. आनी त्याच जेजू वयर नदर घालुया. त्या खुर्सारून काडलो जेजू त्याच्या वयर नदर घाल्यार
आमच्या कष्टाच्या वेळार आमकां तो धैर्य दितलो आणि मार्ग दाखयतलो. तर त्याच्या कुर्सा वयर नियाळ करात, त्याच्या वयर नदर घालात आणि त्याच भशेन आपल्या कश्टाक पाट दिवं नाकात, पूण त्या कश्टांक तांकां जैत मेळटले याचे विश्वास दवरात. तिसरे म्हळ्यार तुमी तुमचे कालीज तुमी उत्सांबूल करूंक दिवं नाकात, भिवूं नाकात, धैर्यान रावात, कित्याक जेजू तुमच्या सांगाता आसा. आणि चवथो, देवा वयर भरोसो दवरात, जेजू वयर भरोसो दवरात, तो तुमच्या सांगाता आसा.